हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक येवकार म्हगेले यूट्यूब चॅनलाक. सगल्यांच्या पयलें हांव म्हणटा सगल्यांक देवान बरी भलायकी दिवची आनीक तेंगेलो सगल्यांगेलो बरो संसार जाल्या पूण मागोता देवा कडेन बरी भलायकीन तेंकां सावूत तेंगेली फॅमिली बरे भाशेन दवरचें संवसारान. पयलीं सुवातेर जाय जाण कमेंट मारताय की तुका यूट्यूबाचे पयशे मेळटाय, हें मेळटाय तें मेळटाय. तो एक पॉयंट जालो. हेजी रिप्लाय दिता हांव. ना न्हू ओदांगडे राग येतलो पूण ते आसा म्हाका रिप्लाय दिवच्या पडटा अशें करून. आनीक वच जाण म्हणटाय आरे तूं यो आतां गोंय सांबाळ यो. आतां गोंय सांबाळूंक यो म्हणटाय ते आतां UK लोक गेला गोंयचो, कॅनडा गेला, अमेरिका गेला, ते कित्या लागून गेले तें पयलीं म्हाका तुमी तें आन्सर करुया. कित्या लागून गेले ते ते आपल्या पोटा आपल्या फॅमिली लागून गेले. तेंक गोंयचो मोग ना. गोंयचो मोग आहा सगल्यांक. आतां हांव येयलो तुमी येय म्हणल्यार तूं म्हाका पोसतले मुगे भुरग्यांक पोसतले ओ मुगे मांयक ओ तें कोणाक तुमी पोसतले जाल्यार हांव फाल्यां येता. तुमकां जाता पोसपाक? आतां तुमी गोंय रावन कितू हें केलें रे? गोंय रावन तुमी कितू साल्वार केलां गोंया? गोंय तरी पाळ घायल मरे सगलें. दोंगर कातून वयली हें केलीं, प्लॉट करून उडयले. तुमी कितू साल्वार केलें गोंय रावन? कित्याक कितें कमेंट घायना काय? हे दुसरे लोक वाचताय तुमगे कमेंट. का ते बरे माणसाके कमेंट घाले. आमकां सगल्यांक गोंयकारांक मोग आहा गोंयचो. आमगे कूड हिंगा आमगे वतम गोंय आहा म्हळ्यार कोंताय आतां तें तुमी विसरताय. गोंय सोण कित्या लागून येयले सगळे गोंयकार? आपल्या पोटा लागून आपल्यागे स्टँडर्ड आपल्यागे जेवपाक खावपाक बरें स्टँडर्ड दवरपाक, बरे भाशेन बरें खावपाक, बरें जेवपाक, बरें न्हेसपाक, बरें फॅमिली सपोर्ट करपाक गोंय सोडून येयले. जरी तरी गव्हर्मेंट आमगेलो बरो आसलो जाय तूं, बरें काम दिता, बरें हें आहा जाय तूं, कोण सोडून वचना आसले. बेश्टें कितें कितें गायना काय तशें करून. तुमी फाल्यां सपोर्ट करता जाल्यार हांव फाल्यां येता. म्हाका करतले तुमी सपोर्ट? मुगे देशपेस तुमी काडले? हिंगाच रावन उलोवपा जाय जाता. गोंय सांबाळ गोंय सगल्यांक गोंयचो मोग सगल्यांकू आहा. तुमकां आस म्हूण समजना काय? तुमी इंग्राज कितू हें केलें तुमी? हिंगाच गोंय रावन कितू वसयलां? कांय ना. बेश्टें कितें उलयना काय? आतां हेजे फाटल्यान हांव मुगेलो तुमकां कोण जाण तेंक ना, कोण नोकोय तेंकां, कोणा मजबुरी आहा, कोणा टायम ना, कोण नोकोय तेंकां आमगेली एक सालाद सँडवीच करपा हांव दाखयता इजी वे. आनी कोरे आनीक हांन म्हाका सांगाय टेस्ट केसो लावता ते. कोण जाण तेंक न्हू, कोण बुदवंत आहाय तेंक न्हू. बुदवंत आहाय ते मुगे विडियो चोयना काय देवा खातीर. तुमगे शाणपण तुम कडेन दवरे बुदवंत आहाय तें कडेन. आतां तशें करून उलोवचें पडलें कित्याक तुमगेले एक पिशां भाशेन कित्याक कमेंट घाताय. बरें चिंत्याय बरे भाशेन हें कोरे. आतां म्हाका हांव हें यूट्यूब चॅनल 2013 केलां हें स्टार्ट. हें पयशां लागून केलें ना हें सांगपा म्हळ्यार. हें म्हाका पॅशन. म्हाका 2-3 आवड आहाय. म्हणजे म्हाका हॉबी मुगेली. म्हाका गरावपाचें. मुगे गरावपा आयटम जायत हांवें दवरलो आहाय. फिशींग रॉड आनी तें फिशींग गोर म्हणाका जायते आहाय घराक हांवें इंकोत गेले बेश्टे. दिश्ट पडलें गेलें. म्हाका शॉक आहा. म्हाका एक शॉक तो. आनी म्हाका हंटिंगा एक शॉक आहा. म्हणजे म्हळ्यार म्हाका गान ना पूण म्हाका शॉक आहा. ना आनीक पागेर हें कांटाडी तें सगलें हें आहा म्हाका. कळ्ळें तुका? पयशां लागून यूट्यूबा हें केलें ना. आनी तुमकां जाता तुमी करयाय मरे पयशे यूट्यूबाचेर. तुमी कोण आडायलां? आमगे गोंयकारां हेंच कोण कोत्ता काय आपूण करपा ना आनी दुसऱ्याक करून दिवपा नाय. पांयान ओडटले तेसो काम जाताय गोंयकारां कडेन. थोडे आहाय तेसोले मनीस ना न्हू. तोंडार उलोवपी मनशाच्या तशें करून. तुमकां जाता तुमी करयाय. मुगे एक फॅशन हें म्हाका आवड मुगे अशें करून करपाचें यूट्यूबा चॅनल. म्हाका पयशे मेळटाय अशें म्हणून हांव कोना. म्हाका तें हें लायक
तुम हुशार म्हूण दाखयताय मरे तुमी कोराय ओपन कोराय आतां म्हाका सपोर्ट आहा हांव कंपनी काम कोता तेंगे सगल्यांक मॅनेजरांक सगल्यांक म्हाका सपोर्ट म्हाका एनकरेज कोताय ती गब्रियल तूं कितें ना कोर जावं पोलंड जावं रोमानिया लोक जावं आयरिश हिंगा लागून म्हाका फूल सपोर्ट आहा तेंगेलो एनकरेजमेंट म्हाका कोर म्हण हें कोताय ती गब्रियल वाय यू आर स्टॉपिंग द यूट्यूब विडियोज ट्राय टू पूट एवरी डे अशें म्हूण म्हाका एनकरेज कोताय आनी आमगे गोंयकार भाव आहाय ते डिस्करेज कोताय हेजेच येयाय तुमी समजून घेयाय आं बरें आतां हांव चड चुबीज उलयना मुगे आतां तुमकां दाखयता कितें करून सँडवीच कोताय तें आनी सगल्यांक कोण मुगे सबस्क्रायब केल्यार खूब बरें कमेंट दिले तांकां चड देव बरें करूं म्हणटा आनी कोण पाळे कमेंट दिले तांकां तेमचें गिन्यान उजवाडून तांकां देवान बरें गिन्यान दिल्या पूण म्हाका आतां बरें कमेंट घालपाक इतलेंच आनी सगल्यांक देवाक मागता बरी बोलां दिल्या पूण आतां स्टार्ट कोता दुसरो व्हिडिओ मुगेलो हें बॉयल हें घायलें बॉयल करपाक हांवें चारी घायले आं तितूंक मीठ घालपाचें आनी विनाग्री घालपाची विनाग्री कित्याक लागता जाय ती तुका क्रॅक अशें करून हें जायना म्हणून आनी सॉल्ट घाताय तें तुगेलें शिल्क तेजें रोखडें इजिली रिमूव करून जाता आनीक हें थंय कॅचअप आनीक मायनीज आनी एक पियाव आं आनीक हें थंय ब्लॅक पेपर पावडर आनी 2 जिते सांगू हांव घातां तुमकां जाय तें घालूं जाता नाल्यार गाय नासन दवरपा जाता आं अशें थंय पियाव बारीक कातरपाचो आं बारीक कातर आहे दोन जिते सांगू बारीक सारक्यो फायन चॉप करपाचे बारीक आतां तांतयां बारीक कातर सारकें चॉप कराय आं तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान चॉपिंग मशिनाक घालून चॉप करूं जाता आमगे सोयऱ्यांनी कोता आं
चॉपिंग मशीन तितून घायलें जाल्यार लागून जाता. बारीक चॉप करपाचें. चॉप केलें. आतां तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान प्लास्टिका बॉलां हांगान करपाक ना, स्टील बॉलां. म्हणजे हांवें सॉसपॅनां ती तांतीं बॉयल केल्या त्या चितून हें करता, कित्याक हांव शंबरी आयदन म्हाका लायक ना तेशें हें करपाक. म्हणजे तेचे एक आयदनां त्या सॉसपॅनां हांव घातां सगलें मिक्सींग. पियाव, जितें सांग आनीक तांतयां बॉयल चॉप बारीक चॉप करून हितून घातां. आनी तें मीठ घाता. तुमकां जाय तशें मीठ घालपा जाता आनी गायना जाल्यार जाता, कित्याक टोमॅटो केचप आनी तुगे मायनीज मीठ आसोता. पूण हांव तें उडयता मीठ. आनी कोतें हें मिरयाम पिठो हांव मुगे अदमासान घाता. ताका एक हाफ टी स्पून घायल्यार पुरो. तुमी मेजर करून घाताय जाल्यार. हांवें अदमासान घायलें मुगेलें ब्लॅक पेपर पावडर. तेचे फाटल्यान तें केचप तें लेगून हांव सुमरान घातां, मेजर करून सुमरान. एक टेबल स्पून अशें घायलां हांवें सद्याक. हें मायनीज ही सुबेज घाता सद्याक विचार 1.5 टेबल स्पून म्हळ्यार कोंता जाता. म्हळ्यार सारकें हें जावपा जाय, सारकें तुगेलें बरें पेस्ट आसपा जाय. सारकें बरो पेस्ट बरें मिक्स करूंक जाय. सारकें मिक्स करूं. आनी सॉल्ट घाता. म्हणजे तुगेलें 1/4 टी स्पून अशें घालपाचें सॉल्ट. बारीक बरें मिक्स करपा जाय. सारकें मिक्स जावपा जाय तें. सारकें मिक्स करें स्पुनान. आनी ती घालूंक पडटा म्हाका, कित्याक मातशें पेस्ट जावपा जाय. सारको लिक्वीड अशें सुकें आसा शिरपा, मातसो पेस्ट जावपा जाय. बरो स्मूथ पेस्ट जावपा जाय. आतां प्लास्टिकां कंटेनरान घाता. आनी मागीर तुमकां जाय तेवट तुमच्यान सँडवीच करून खावपाता. आनी सँडवीच तुमकां टोस्टरान सँडवीच घात जाल्यार चड हार्ड करून नाकाय टोस्टरान घालन. कित्याक टोस्टर हार्ड केलें जाल्यार तितून बरो लागना. म्हाका जाय बरो लागना. हांव मातसो घातां टोस्टरान काडटा झुकून मातशें हें करता वॉर्म अशें करता तें स्लायस ब्रेड. आनी तेजेर मागीर हें घालन करता. कित्याक म्हाका सारकें हार्ड केल्यार ब्रेड म्हाका बरो लागना. सँडवीच मातशें मोव जाल्यार बरो जाता. आनी सगल्यांक तुमकां चड डे बरो करूं. तुमगे यूट्यूब चॅनल चोयताय म्हूण आनीक म्हाका तुमगेलो सपोर्ट आहा म्हूण. आनी देव बरो कर तुमकां. मागीर मेळया दुसरे विडियोक. चोया दुसरो विडियो कसो येता तो. हांव नाको पूण घातलो कितें जाल्यार कितें घातलो टॉपीक. थँक यू वेरी मच फॉर एवरीबॉडी फॉर वॉचिंग माय यूट्यूब चॅनल videos. Okay, bye.